आज परिस्थिती अशी आसा की संस्था चालू करपाक सोंपें, पण संस्था टिकोवन दवरपाक वेगवेगळ्या कारणाक लागून 10 वर्सांनी 12 वर्सांनी 5 वर्सांनी थोड्यो 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी सुद्दां आमी पळयलें. हांव सहकार क्षेत्रांत खूब वर्सां काम केलां आनी ताका लागून हांवें लागींच्यान पळयलां की कशे पद्दतीन ते हें जाता, वेगवेगळे मतभेद जातात आनी कितें जातात. पूण तरी आसतना ही सोसायटी आमी सदांच ऑस्पिसियेचें नांव बोवाळ मारत आसता, पूण एका कामाक ऑस्पिसियेक क्रेडीट दिवपा जाय, तें म्हणजे ही सोसायटी. म्हणजे आमी बोवाळ मारता ते वेगळे कारणां लागून मारता. आमी पेशंटाच्या हिताच्या दृश्टींतल्यान विचार करता, बारीक लोकांच्या, जनतेच्या. पूण हें काम पळय आसा हें बेजिकली स्टाफाचें सगळ्यांचें हातांत हात घालून केल्लें काम. सहकार म्हणजे हातांत हात घालून केल्लें काम. आनी जे बरे पद्दतीन काम करतात तांकां सहकार क्षेत्रांत मरण ना, तांकां कोण आडावपाक शकना, ते वयर सरतात. हांव ह्या सोसायटीचें खरेंच अभिनंदन करता की 25 वर्सां ही संस्था टिकयली आनी बेश्टी टिकयली ना. थोडी संस्था टिकता त्यो कशें रडत मडत काही 25 वर्सां करता, पण ताणें 25 वर्सां ही संस्था एका भक्कम हाजेर आज उबी केल्ली आसा. म्हणजे तांचे डिपॉझिट, तांचे लोन्स, तांचे तुगेले एडवान्स सगळें पळयलें जाल्यार दिसता की ह्या संस्थेचो आर्थीक हें पळय आहा तें भक्कम आसा. आनी ताका लागून ह्या संस्थेक मुखार फ्युचर आहा. तुम्ही जर सगळ्यांनी बऱ्या पद्दतीन काम करत आनी अशें केलें जाल्यार म्हाका खात्री आसा दिस सोसायटी कॅन बिकम वन ऑफ द बेस्ट एग्जाम्पल. म्हणजे कोणें सांगपा जाता पण सोसायटी पळयत जाल्यार पळया आमच्या ऑस्पिसियेच्या स्टाफांनी सुरमार केल्ली सोसायटी आज अत्यंत बऱ्या पद्दतीन चलता. ताजें उदाहरण तुमच्यांनी दुसऱ्याच्या मुखार दवरपाक जाता. म्हणजे कितें रातयान तयार जाल्ली बॉडी न्ही ती. ऑस्पिसियेच्यो प्रॉपर्टी हांव जेन्ना चीफ मिनिस्टर तेन्ना म्हाका थोड्यो फायली मेळ्ळ्यो की ऑस्पिसियेच्यो प्रॉपर्टी खंय खंय आशिल्ल्यो आगशे धरून खंय आसा म्हणटा खबर तांकां खबर आसपाना आज सुद्दां. पयर आतां ऑडिटरान चॅक केला जाल्यार कितें ऑस्पिसियेचे शेअर्स कितलेशा कंपनीनी आसा. कराचीचे सुद्दां कराची इलेक्ट्रीक कंपनी तातूंत सुद्दां ऑस्पिसियेचे शेअर्स मेळ्ळे. आता ते खंय आसा आनी कितें आसा तें कोणाक खबर ना, पण ताका एक रिकॉर्ड मेळ्ळो कसो तरी. म्हणजे ऑस्पिसियो इज कन्सिडर्ड वन ऑफ द रिचेस्ट ऑर्गनायझेशन त्या टायमार. पावणे उल्लेख करता आसतना मुद्दम एक सरकारांतलो घटक हे नात्यान उलयन दिसता की ऑस्पिसियो हॉस्पिटल जे आसा हे खऱ्या अर्थांनी बेगीन जावपा जाय आनी हो आमचो प्रयत्न आसा. गेल्या कॅबिनेटी भितर सुद्दां हेजेर आमचो चर्चा जायी. कित्याक आयज आमकां पयरच्याच सेशना भितर आमचे मुखेलमंत्री जे आसात त्यांनी बजेट दवरल्लें आसा. तुमी पळयलें आसतलें. आनी बजेट सुद्दां असो आसा की बेश्टी वाऱ्याचेर अश्यो अफवा की घोशणा अशी ना, प्रॅक्टिकल असो त्यांनी बजेट दिल्लो आसा. गोंयांक ज्यो स्किमी ज्यो आसात त्यो स्किमी खातीर त्यो उरपाकच जाय, जांकां प्राधान्य दिवपा जाय तांकां दिल्ले आसात. त्याच बरोबर गोंयभर ज्यो प्रोजेक्टांची गरज आसा तांकां दिल्ले आसा. आनी खास करून हेल्थ सेक्टरा भितर सुद्दां जें कितें करपा जाय तें करपाचो असो तुमी पळयल्या कळटलें. आनी खास प्रोविजन जे ऑस्पिसियो हॉस्पिटल जे सावथ गोवाचे हे मेजर म्हणटा गरजेचे हॉस्पिटल जे जाता तितले बेगीन कंप्लीट करून ते चालू जावपा जाय हे सुद्दां उल्लेख आवर्जून तेमी म्हणलें आसा की प्रोविजन केल्लें आसा बऱ्यापैकी हेल्थ सेक्टराक की हेल्थ डिपार्टमेंटाक. हो वेव्हार जो आसा सगळो सुरळीत चल्लो. आमचो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जे आसा एकमेकांक समजून आमची जवळ जवळ 7 इलेक्शन्स जाली. 7 2006 इलेक्शन जरा आमचे इलेक्टेड जाले. बाकीचे आमचे कॉम्प्रोमायजीस किंवा म्युच्युअली अंडरस्टँडिंग 7 आमचे इलेक्शन जाले. सोसायटीन आपल्या मेंबरां खातीर आर्थीक मदत करपा जाय यासाठी आमी लोनाची वांटप केली, कर्ज दिताले. फंड्स आमचो इन्क्रीज जावपा जाय. त्याच प्रमाणे मेंबरच्या आर्थीक खातीर आमी बरे तरेन रेट दवरून फिक्स डिपॉझिट म्हणा, रिकरिंग डेपॉझिट, मंथली कंट्रिब्युशन हे सगळें आमी सुरवात केली. त्याच प्रमाणे स्टार्टिंगेक जेन्ना लोन दिता तेन्ना कर्ज मुद्दल लोन आसा ते 50,000 सुरू करून ते निरलेली आज आमी प्रत्येक मेंबर्साक ताचे एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया करून 10 लाख पर्यंत लोन दितात. सांगपाचो एक उद्देश असो की हे लोन दिता आसतना ही सेक्युरिटी जी आसता ती सेक्युरिटी घेवची पडटा. जवळ जवळ 5 लाखाची सेक्युरिटी जी आसा आमी लायफ ग्रुप इन्शुरन्सान करता. ताचो सगळो प्रिमियम जो आसा तो आमी सोसायटी भरता. ते मेंबराचेर कसलेंच बॉदरेशन नासता.